मुरगांव नगरपालिका हालींच्या दिसांनी कितें ना कितें कारणावयल्यान प्रसिद्धीन आसताच। गोंयान हालींच पडिल्ल्या पावसान तशेंच वाऱ्यान वचत थंय झाडां पडल्यान। मुरगांव पालिकेची खासियत अशी की नगरपालिके कडेन पडिल्लें झाड आजून तशेंच पडून आसा। खरें म्हळ्यार हें पडिल्लें झाड इतल्यान काडपाक जाय आशिल्लें। हें झाड पडून आशिल्ल्यान लोकांक येरादारी करपा खातीर त्रास जाता अशें नगरसेवक म्हणटात। विरोधी नगरसेवक आशिल्ल्यान अन्याय करतात असोय आरोप नगरसेवक करपाक लागल्यात। वादळाच्या दीस आयिल्ले 24 तारखेर हे रातचे झाड पडलेले आणि आता 5-6 दीस जाले जाल्यार हे झाड काडूना। ही हांगा आतां एक क्लास म्युन्सिपालिटी आणि म्युन्सिपालिटीचेरूच हें झाड पडलां जाल्यार हे सगळे आमचे चेअरपर्सनान आनी बाकीच्यांनी हे दखल घेवन बेगोबेग काडची, कारण हे शहर आसा आनी हांगा रहदारी आसा, लोक ये वच करतात। हे समज कोणाचेर पडत जाल्यार खूब त्रासान पडटलो कोण तरी। 4 म्हयने जाले आमकां ओपोजिशन मानतात ते आनी आमकां लेबर म्हणटा ते दिनात। कितलेशे तुका आमच्या वार्डांनी अशी झाडां पडली, आमी स्वताचे पयशांनी प्रायवेट लेबर हाडून ट्री कटर हाडून आमी क्लियर केल्ले आसा। कित्याक आमी हे आमकां सतायतात, कौन्सील आमकां सतायता म्हणटकीर आमी लोकांक सतावपाक जायना। आयज पळयात तुमी हांगा म्युन्सिपालिटीच्या मुखार एक झाड पडलें आसा आनी 5-6 दीस जाले आजुनूय तें क्लियर जायना। दिवाळी लोकांनी तशीच केली आणि हे जर क्लियर जालें आनी इतले रिस्की आहा पडले जाल्यार पयलींच ते पडोन 2 गाडी हे जाल्ल्यो डॅमेज जाल्ल्यो आनी आतां पडले जाल्यार लोकांची कितें त्रास जावपा, लोकांक त्रास जावपाक शकता। हांव मागता की कौन्सिलान जाता तितले बेगीन हेचेर एक्शन घेवचें आनी हें झाड काडचें। फाल्यां कितें नगरपालिके कडेन पडिल्ल्या झाडाची पळोवणी केल्या, ताचो कोणाकच त्रास जायना म्हूण नगरपालिका वाठारांत पडिल्लीं झाडां पयलीं काडपा खातीर मशीन धाडलां अशें नगराध्यक्ष नंदादीप राऊत म्हणटा। म्हाका दिसता टोटल 18 झाडां पडली वास्कोन आनी तेका लागून आमचो ट्री कटर एक आसल्या कारणान सगळे कडेन बिजी आहा। म्हाका दिसता 5-6 घरांचेर झाडां पडलेलीं आहा, तेका लागून तेच घरान लोक रावतात, तेका लागून आमी ट्री कटर डायवर्ट केल्लो आसा। हांगासर एक्चुली झाड पडलेलें आसा, तशी रिस्क कांय ना, आमी पळोवन येयल्ले आहा। हांव आनी चीफ ऑफिसरान विजीट बीन पळयल्लें आहा आनी एक्चुली रोड क्लोजर करपाक जाय आसलेलो, तेका दिसता म्हाका हांव आतां आमच्या गॅरेजीन सांगतलो ते रोड क्लोज कर म्हणून। आनी म्हाका दिसता एक 2-3 दिसां भितर सगळें क्लियर जातलें। 18 झाडां क्लियर, तशेंच फायर स्टेशनूय आमकां हेल्प केलेलो आसा, ते जाता इतलें तेंच्यांनी केलेलें। एक ट्री कटर आसल्या कारणान आमकां तो मातसो टायम लागलेलो आहा। म्हाका दिसता खंय तरी 2-3 दिसान क्लियर जातलें सगळें।